सांग्या विजेच्या खांब्यांचेर आणि वायरींचेर झाडांनी आपलो राबितो केला। हाका लागून ह्या वाठारात नेमान वीज पुरवण खंडित जाता। आमदारान दखल घेऊन लोकांच्यो आडमेळी हाताळपाक जाय थळाव्यांनी मागणी केल्या। तशेंच विजेच्यो वायरी आणि खांब्यांचेर वाढपी झाडां बिंडपाक लावचे अशेंय तांणी ह्या वेळार मागले। आज आमी आसात ते मळकणे आसात आनी मळकणे हो गांव जो आसा हो सांगे मतदारसंघा येता आनी ह्या मळकणजी गांवाक जी इलेक्ट्रिसिटी आसा ही इलेक्ट्रिसिटी खूब त्रास करता। एक दीस तांकां लायट सारकी म्हणटी मेळना आनी हेच खातीर लोक सामके बेजाल्ले कडेन आसात। आनी तेणी जो मिनिस्टर आसा आनी MLA आसा सांग्या वयलो सुभाष फळदेसाय हेका अपीलूय केले कडेन आसा की तेणी मातशी लक्ष घालचें आनी आमकां लायट मातशी बरी दिवची, कित्याक ह्या लायटीचे आमी बिलाय भरता त्याच बरोबर जे लायटीची जी कितें येता त्या लायटी बिलाचेर कसले ते ड्युटी भरतात, खंयचे स्ट्रीट लायटीचे आनी खंयचे मिटराचे हे सगळे पयशे आमी भरता आसतना आमकां लायट कित्याक मेळना। आनी ही न मेळपाचें कारण म्हणलें जाल्यार पावस काबार जातकीर जी झाडां वाडले कडेन आसात या वाली वाडले कडेन आसात ह्यो वाली खंय तरी ह्या लायटी खांब्याचेर येयल्यात आनीक तेजे खातीर परती लायट वयता। आनी इतलें न्हू, ह्या लायट वयता आसतना हांकां इतले त्रास जाले, तेंचे फ्रीज TV जे मिक्सर आसात बाकी एप्लायन्स जे आसात हे सुद्दां तेंची काबार जाले कडेन आसा, जळोन गेले कडेन आसा। म्हणूनच ते मागतात की आमी इतले पयशे भरता आसतना आमकां लायटीचे त्रास कित्याक काय म्हणून। आनीक त्याच बरोबर तेणी सांगले कडेन आसा ही जी झाडां वाडले कडेन आसा वाली वाडले कडेन हे बेगीच्या बेग इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कट करच्यो। आतां पावस काबार जावन परतो पावस कमेस जातलो तरी पूण तुमी कांयच हालचाली केली ना। म्हणून तेणी मागले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन ह्यो ज्यो वाली वाडले कडेन आसा झाडां जी लायटी खांब्याचेर येयल्यात आनी तेचे खातीर लायट जी परती वयता तेका खातीर बेगीच्या बेगीन तेणी हे काडचे आनी आमकां सुरळीत लायट दिवची म्हणून मागल्या। तांकां कितले फावटी सांगलें म्हळ्यार कट कर म्हणून, सगळे खांब्याचेर ते सगळे झाडां वळून चल्लो हांवें। पावस काबार जालो, पावस काबार जाता रोखडे तेणी ते कट करपा आसता, पूण ते आतां चडत हाय झाडां आतां वाडत हाय आनी तेजे आतां लायट मागीर शॉर्ट जाता। लायट मागीर शॉर्ट जायन लोकांले मागीर एम्प्लायन्सीस वयता, जायते केसीस येयल्ले आहा की ते एम्प्लायन्सीस केले मागीर हेजी ती जबाबदारी आहा पळय न्हू ती आमचे केपें पडटा ज्युडिशियरी पडटा, जे आमचे डिपार्टमेंट आहा तेणी ते घेवपा जाय। आतां तुमी फाटल्यान तुमी चोवपाक शकता हो आतां हो सायड आतां STचो खांबो आनी ते सायड आतां LTचो खांबो। ST वयली झाडां आहा पळय न्हू ती LTचेर लागले मागीर ते मागीर शॉर्ट जावपा ना। आनी आतां ते आख्खो जो स्ट्रीट लायट आहा पळय न्हू तो फिक्सर आहा पळय न्हू तेजी सगळी हे आहा उजवाड आहा तो ब्लॉक करता मागीर। आनी हितून भितर कितें आहा हें आतां आमचें इलेक्ट्रिसिटी बील पळय ताका आहा फिक्स चार्जीस आहा, फिक्स चार्जीस आहा, एनर्जी चार्जीस आहा, सबडायरी चार्जीस आहा, मागीर तो ह्या मिटराचो रेंट आहा, मागीर LCD ड्युटी आहा, मंथली मिनिमम चार्जीस आहा, मागीर पब्लीक लायटींग ड्युटी आहा तेजी चार्जीस आमचे भरपा पडटा। आतां सगळे चार्जीस भरून पासून आमकां समज सुविधा समज मेळना मागीर हें करपा आनी कितें, मागीर इतलो पयसो वयत खंय आतां हे आतां LCD डिपार्टमेंट सांगचें आनी मंत्र्यान सांगपाचें आतां इतलो पयसो वयत खंय तो आतां। हे जे काम जे आहा पळय न्हू हे मळकणाचें तितलो मॅन पावर ना की जे लायनमॅन आहाय या कोण लायन हेल्पर आहाय तेंच्यांनी एक काम जाता म्हणून जे तुमी दिया टेंडरां दियाय ना तर तुमी आख्खो हें काडाय एस्टिमेट काडाय आनी फंड जो आहा तो पंचायती दिताय। आमी करतले पंच मेंबर करतले, पंचायत आहा ती सगळी करता इनिशिएटीव घेतली मागीर समज जायना मागीर आमकां धरपाचें। आतां लोक करता मागीर समज खंयचो लायट ना, लायट समज शॉर्ट जाल्यार कितें डायरेक्ट पंचायत ब्लेम करता, सरपंचाक ब्लेम करता, तें जावपा जायना। मंत्र्यान काडपा जाय ते कायदे काडपा जाय, जे कोण कॅबिनेट मिनिस्टर आहा तेणें काडपा जाय आनी तुमगे डिपार्टमेंटाचे कोण जे EE आहा तांकां सांगपा जाय अमकें काम आहा ते मातशें कटींग कराय म्हणून, ते भशेन जावपा जाय, पण ते भशेन जायना। लायटीचे आमकां त्रास जाता ते पळय सांगपा न्हू, आमकां लायट एक दिसा आयल्यार 2 दीस आसना, दिसा 4 पाड वयता पिकी करून आनी ते लायटमॅन सांगले ते खंय आसताय आमकां कांय खबर आसना, तांकां सुद्दां मोंच पडटा। आमचे हाम्या लायट त्यो सारकी पेडोनाय, एक दीस सारकी करून गेल्यार दुसरे दिसा कांय ना, एक 6 म्हयने पासून ती लायटी हातूं नाय ते आनी आमी कशें जगपाचें काळखां करून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख।